सगळ्या प्रेस भावांक येवकार आयज पयलीं म्हटल्यार शिवजयंतीची सगळ्या गोंयकारांक परबीं आनी आयचो प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो पयलो जो प्रश्न आसा पयलो पॉयंट आसा तो म्हटल्यार जो UK ट्रीप जी म्हाजी जाली आनी तुमकां UK वयच्या पयलू एक ब्रिफींग दिल्ली की UK कित्याक लागून वयता कितें कारण आसा तें आनी तेंच आयज तुमकां सांगपाक लागून ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता. तशेंच आनी एक पॉयंट आसा तोय हेच्या फाटल्यान हांव डिस्कस करतलो म्हाका दिलो आनी तांकां उमेद आसली की हांव जेन्ना UK येता तेन्ना आमच्या गोंयचे लोकांक मेळटलो लोकां कडेन डिस्कस करतलो आनी लोकांचे जे प्रश्न आसा ते जाणून घेतलो आनी तो हेतू घेवन जेन्ना UK गेलो 19 दिसांची म्हाजी जी UK ट्रीप ओरिजिन इम्तियाज शेख हेकाय मेळलो. आमी वचोन जो पुलीस सेल आसा कंट्रोल रूम आसा तो कंट्रोल रूम अंडरस्टँड जालो की कशें मॉनिटरींग सिस्टम जाता क्रिमिनल एक्टिविटीज कश्यो मॉनिटर जाता आनी तांकां कसो ट्रॅक करता थंय कश्यो CCTV तशें आमी जे स्कूल आसा तेंचे प्रायमरी स्कूल कशें शिकयता तितून कितलेशे जाण आमचे गोंयकार भुरगे शिकता तें अंडरस्टँड जालें जावं आमी जे हेल्थ सेक्टर जितून आमचे गोंयकार कितलेशे जाण काम करता हॉस्पिटल्स आसा तितून काम करता तांकां अंडरस्टँड जालें थंय आमचे गोंयकार पेशंट आसा तांकांय मेळोन येयलो तांकांय अंडरस्टँड जालें की कशें तांकां ट्रिटमेंट मेळटा आनी कशें तांकां फेसिलिटीज आसा कशी फेसिलिटी प्रोवायड करता ती. आमी पळयलें की जे लायब्ररी जी सेंट्रल लायब्ररी आसा एक उत्कृश्ट प्रमाणेची एक लायब्ररी आसा ते लायब्ररीन गेले आनी थंय गोंयचे जे डॉक्युमेंटेशन केल्लें आसा गोंयचो सेक्शन पासून थंय दवरिल्लो आसा तोय आमी पळयलो. आमी एक बरे प्रमाणान जे हे सगळे अंडरस्टँड जालें आनी बरे पैकी आमकां तें दाखोवन दिलें की बाबा अशे तरेन आमी हें करपाक शकता आनी गोंयान कित्याक जायना हो म्हाका प्रश्न पडलो कित्याक आयज ते खुबशा एडवान्स रितीन तेंच्यांनी काम केल्लें आसा आनी तें काम आमी गोंयान तरी इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी तें गार्बेजाचे हांवें पळोवन येयलो. तशेंच खुबश्यो कंपनीज जावं वेअर हावजीस जे आसा जितून आमचे गोंयकार काम करता आनी एक मोठ्या प्रमाणान ज्यो कंपनीज रन जाता तेंचो सिस्टम कसो आसा एम्प्लॉयमेंट कशें जनरेट करता ते कोण काम करता तांकां कसो ट्रिटमेंट दिता जावं तांकां कशी पे स्केल्स आसा कशी तांकां सॅलरी स्ट्रक्चर आसा तांकां आर्स वर्किंग ऑफ आर्स कशें आसा हें सगळें अंडरस्टँड जालो. तितून मेजर विजीट्स ज्यो आसल्यो त्यो म्हटल्यार आयसलँड म्हणून ती कंपनी आसा तितून एमेझॉन रॉयल मेल मागीर बस डेपो जो आसूं तो मेट्रो लायन आसा फर्स्ट बसीस म्हणून आसा हितून सगळे कडेन वचोन जाता तितल्या प्रमाणान अंडरस्टँड जालें की गोंयकार कशे रितीन काम करता आनी कितें एडवांटेज आसा कशे तरेन ते इम्प्लिमेंट गोंयानूय करपाक शकता हेजेरूय जाणून घेतलें आनी तेंचे कडेन आमचें डिस्कशन जालें. आमी एक आमचो गोंयकार आसा तो गोंयकार ड्रायव्हिंग स्कूल चलयता आनी ड्रायव्हिंग स्कूल चलयता कित्याक UKन आमी पळयलें की सिस्टम ड्रायव्हिंग स्कील जावं ड्रायव्हिंगाचो सिस्टम आसा तो खूब बरो प्रमाणान आसा आनी तुमी पळयता आसतना गोंयान कितलेशे एक्सिडेंट जाता आमचे निग्लेक्ट खूब जाता सो ताका लागून त्या ड्रायव्हिंग स्कुलाचो जो ट्रेनर आसा तेजे कडेन अंडरस्टँड जालो की तेंचे कशें ट्रेनिंग दिता आनी कशें ते ट्रेनिंग फेसिलिटी करता ह्या बाबतीनूय अंडरस्टँड जालें आनी तेंचो जो हे सिग्नल्स आसा तेंचे मार्किंग्स आसा हे डिफरंट लेवलाचेर आसा कित्याक आमच्या गोंयान आयज सारक्यो मार्किंग ना त्या कारणान एक्सिडेंट जाता सारखे सिग्नल्स ना त्या कारणान लागून कितलेच एक्सिडेंट जाता आनी आमी असेंब्लीन एवरी टायम सांगता. सो हे वचून आमी अंडरस्टँड जालें आमचो गोंयकार भुरगो आयज थंय वचोन ट्रेनिंग दिता भुरग्यांक सो तो म्हणटा की गोंयान वचून आमची कितें हेल्प जाय जाल्यार आमी करूं शकता. सो इतले एडवान्स रितीन आमचे भुरगे आसा. तशेंच आमचे मेजर 3 म्युजिकल शो जाले आनी ह्या म्युजिकल शोआन म्हटल्यार पयलो आमचो जालो स्विडन हांगा दुसरो जालो वेम्बली हांगा तिसरो जालो आमचो सावथॉल हांगा आनी तिनूय म्युजिकल शो हावसफूल आसले आनी गोंयकारांचो एक प्रचंड प्रमाणान आमकां सपोर्ट गावलो खुबशे गोंयकार उमेदीन येयले आनी तशेंच जे म्युजिकल शोआन जे कोंकणी मोगी आसा आनी आमचे कोंकणी जे म्युजिकल आर्टिस्ट आसा हेंच्यांनी फ्री ऑफ कॉस्ट त्या म्युजिकल शोआक आपणाचे बँड जावं कातरां जावं कितें आसा ते परफॉर्म केले. हेका लागून खरेंच हांव तेंचे काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता कित्याक तेंचो जो वेल्युएबल टायम आसा थंय टायम दिवपानी आनी तो टायम तेंच्यांनी काडून ह्या म्युजिकल शोआक आपले जाता तितले कश्ट तेंच्यांनी दिलो. तशेंच आमच्यो ज्यो टिमी आसा ज्यो आमची कमिटीज आसा जावं टिमी आसा ज्यो स्विडन आसूं वेम्बली आसूं सावथॉल आसूं हॉन्सलो आसूं ह्या प्रत्येक सेक्टरान आमच्यो टिमी आसा तेंच्यांनी आपल्या रितीन हें काम फुडें व्हेलें आनी एक बरे प्रमाणान हें ऑर्गनायजेशन केलें.
आमी विजीट केले जो आदलो MP जो कितवास म्हणून आसा तो भुवन ओरिजन तेजे कडेन विजीट केले आनी तेजे कडेन बऱ्या प्रमाणान डिस्कशन केले तेजे कडेन एक म्हाजो इंटरव्यू जालो लायका रेडिओन तितून आनी बऱ्यापैकी तो इंटरव्यू अक्रॉस द ग्लोब तो स्प्रेड जालो. तशेंच आमी एक बरी विजीट जाली ती म्हटल्यार ब्रिटीश पार्लिमेंट जो पार्लिमेंट हाऊस आसा थंय पार्लिमेंट हाऊसान विजीट जाली. थंय आमी जो MP आसा बॉब ब्लॅकमॅन आनी प्रीती पटेल म्हणून जी MP आसा ह्या दोनूय MPंक आमी मेवले. तेंचे कडेन खुबशे डिस्कशन जाले. तशेंच आमी सेशन चलता म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की सेशन पळोवपाक लागून जे पार्लिमेंट सेशन तेंचे त्या टायमार चालू आसले आनी ते सेशन म्हाका पळोवपाक मेळ्ळे आनी फूल पार्लिमेंटाचो विजीट करून म्हटल्यार तेंचे कशें रितीन चलता कित्याक ते दोनूय जे MP आसले ते ऑपोजिशन आसले आनी तेका हांवें मुद्दम विचारलें की तुमकां हे इश्यूज रेज करपाक दिता ऑपोजिशनान. ते म्हणपाक लागले आमकां दिता आमकां कितें आसा प्रायवेट मेंबर बिल्स आसूं जावं रेजोल्युशन्स आसूं ही सारकी मांडपाक दिता आनी आमची बिलां बसून आसतना पास करता. जो बॉब ब्लॅकमॅन आसा हेजी ऑलमोस्ट 3 बिलां तेंच्यांनी ऑपोजिशन मेंबर आसून बसून तेजी पास केल्ली आसा. सो इट इज डिफरंट लेवल ऑफ डेमोक्रेसी. आयज गोंयान आमी पळयता की आमची बिलां बसून घातली ना ती बिलां आमची घेयना. सो ह्या रितीन हांवें तेंचे कडेन डिस्कशन केलें आनी डिफरंट लेवलाचेर कशें तेंचे ऑपरेशन जाता कशें तेंचे डिस्कशन जाता तेंची क्वेश्चन्स जाता हे सगळे आनी ओवरऑल अक्रॉस द ग्लोब कितें इश्यूज आसा तेवूय अंडरस्टँड जावपाचो प्रयत्न केलो. तसोच हॉस्लो हांगा जो हॉस्लोचो कावन्सील आसा थंय वचून मेवलो. तेंकां तेंचो शांतनू म्हणून आसा एक इंडियन ओरिजन तेका मेवलो. तो लिडर ऑफ हाऊस आसा तेजे कडेन डिस्कशन जालें. तेंचे थोडे कावन्सिलर आसले तेंचे कडेन डिस्कशन जालें आनी तेंचो हाऊस कसो ऑपरेट जाता हेंय हांवें डिस्कशन. तिसरो डिस्कशन आमचो ब्रीज वॉटर म्हणटा थंय जालो. मागीर ब्रॅकली म्हणटा त्या एरियेन आमचो डिस्कशन जालो. तशेंच साउथ हॉल ह्या लोकेशनाचेरूय डिस्कशन जालो. आमचे हॉस्लो हांगाय डिस्कशन जालो. आनी मागीर आमी स्कॉटलँड हांगा एबिटन म्हणटा ते सिटीन स्कॉटलँड हांगा गेले आनी स्कॉटलँडूय गोंयकारां कडेन आमी डिस्कशन केलें. आतां हितून आमी पळयलें की ओवरऑल जे डिस्कशनान गोंयकारांचे कितले प्रश्न आसा तातूंतले प्रमाणान जे गोंयकार म्हाका मेळपाक येयले ते गोंयकारांचे प्रश्न जाणून घेतले आनी ते कशे सुटावे करूं शकता आनी तेंचे खुबशे विजन आसा गोंया खातीर जावं तेंचे प्रश्न आसा OCI होल्डर्स आसूं जावं ड्युअल सिटीजनशिपाचो इश्यू थंय उबारलो. तेंच्यांनी सांगलें की ते आसपाक जाय म्हणून. सो अशे खुबशे इश्यूज आसा ते तेंच्यांनी म्हाका सांगले आनी गोंयच्या बद्दल म्हटल्यार तेंकां इतलो गोंयचो मोग आसा की गोंयान जे तरेन घडलां आनी कशें आमचें एनवायरमेंट डॅमेज जाता तेज्या बाबतींत तेंच्यांनी खूब जाणांनी म्हाका उलोवन सांगलें की हे गोंयचें जे एनवायरमेंटल डॅमेज आसा हें काबार करपाक जाय हें जावपाक जायना म्हणून आनी हेका लागून तुमचो आदार हो लागतलो म्हणून हेंय सांगलें. तशेंच सेंट्रल लंडन हांगाय आमी गेले आनी सेंट्रल लंडनाक खुबशे टुरिजम स्पॉट्स आमी पळयले आनी तितून टुरिजम स्पॉट्सान कशें ते आपणाचो रेव्हेन्यू जनरेट करता आनी कसो रेव्हेन्यू फुडें व्हरता होय आमी अंडरस्टँड जालो. तशेंच तेंचो ट्रान्सपोर्ट रेल ट्रान्सपोर्ट आसूं जावं तेंचो बस ट्रान्सपोर्टेशन आसूं तेंचो ट्रान्सपोर्टेशन कसो चलता. फ्री म्हटल्यार कॅशलेस ट्रान्सपोर्टेशन तेंचो जो कार्ड सिस्टम आसा तेजेर ट्रान्सपोर्टेशन चलता आनी ह्या ट्रान्सपोर्टेशन तेंचो रेल्वे मेट्रो नेटवर्क जो आसा तो खुबशे वर्सां शंबरांनी वर्सांचो ओल्ड नेटवर्क आसा आनी तो नेटवर्क अंडरग्रावंड नेटवर्क चलता. सो एक डिफरंट लेवलाचेर तो नेटवर्क चलता आनी थंय फॅसिलिटीज खूब फास्ट आसा. सो ही फॅसिलिटी गोंयांत कित्याक ना हेंय आमी चिंतपाक जाय आनी फुडें कशें व्हरपाक शकता तेजेर आमी काम करपाक जाय. तशेंच जे आमचे एक आनीक विजीट जालो तो म्हटल्यार F1 रेसींग ट्रॅक. आतां गोंयांत पळयला आसतलो एक F4चो इव्हेंट जालो आनी F4च्या इव्हेंटाक खुबसो इश्यू जालो आनी म्हाका प्रेस भावांक बसून फाटल्यान दवरिल्ले भायर दवरिल्ले आनी एक सेक्शन बसून तांकां त्या टायमार दिवना. बट हांवें वचून जेन्ना F1 रेसींग सिल्वरस्टोन म्हणटा ते F1 रेसींग ट्रॅक आसा तो रेसींग ट्रॅक पळयलो. तेंचो म्युजियम आसा आनी तो म्युजियम इतलो उत्कृश्ट प्रमाणान तेंच्यांनी घडयल्लो आसा आनी तो कसो मेंटेन केल्लो आसा कशें तेंच्यांनी ओल्ड म्हटल्यार ओल्ड आनी आतांचे पासून कितें तेंचें चल्लां तें तेंच्यांनी दाखयल्लें आसा. कितल्यो गाडयो आसा कसो फंक्शनल जाता कितें आसा A to Z सांगलेलें आसा. आनी आयज गोंयांत हांगा F1च्या नांवान जावं F4च्या नांवान
खुबशे हे करता, खुबशे कितें सांगता आनी तो तेंच्या लोकेशन मोपा एअरपोर्टाचेर दिला. सो हितून अशें दिसून येता की हांवें जेन्ना तो ट्रॅक पळयलो तेंचो एक वन ऑफ द कायंड इन द वर्ल्ड असो ट्रॅक आसा सिल्वरस्टोन म्हणटा थंय. आनी समज ते करतले जाल्यार एक स्पेशल युनिट जाय, स्पेशल जागो जाय. अशें न्हू मागीर ते कितें करता आतां टेम्पररी बेजाचेर करोडांनी पयसो मोडटा आनी तो टेम्पररी कसो दवरिता. टेम्पररी आयज तुमकां कशें दवरिल्लें कित्याक तेका थंय मिडियाक दवरपाक लागून सारको जागो नासलो, प्लॅटफॉर्म सारको नासलो. ते नॅशनल मिडियाक पळयता लोकल जो मिडिया आसा तो तांकां दवरपाक वचून सारको जागो नासलो. हितून इतलेंच कळटा की हे मिसमॅनेजमेंट सरकाराच्या वतीन जाता आनी हे करतले जाल्यार तांकां स्पेशल एक जागो जाय. ते स्पेशल जाग्याचेर तो ट्रॅक आसपाक जाय. अशें न्हू तो भायर आसतलो आनी खंय हाडटलो, 4 दिसांक चलयतलो, 5व्या दिसाक बंद जातलो, अशें जावपाक शकना. तो स्पेसिफिकली त्या पर्टिक्युलर एरियेन आसपाक जाय. तशेंच आमी एक ब्रिटीश म्युझियम म्हणून आसा थंय विजीट केलें आनी ब्रिटीश म्युझियमान आमी पळयलें की कितलेशे म्हणल्यार अक्रॉस द ग्लोब अख्ख्या वर्ल्डांतले कितलेशे मॉन्युमेंट्स डिफरंट जे स्पिसीज आसूं, डिफरंट तरेतले तेंचे हेरिटेज आयटम्स आसूं, हे सगळे थंय दवरिल्ले आसा, तेंचे डॉक्युमेंटेशन केल्लें आसा आनी एक मेंटेन कशें केल्लें आसा तें आमी जाणून घेतलें आनी तितून खूब आमकांय शिकपाक मेळ्ळें. आनी ही UK विजीट जी आसा एक सक्सेसफूल अशी विजीट आमकां दिसून येयली. तशेंच स्कॉटलँडाक जेन्ना स्कॉटलँड हांव पावलो, स्कॉटलँडाक एक बरो वेलकम म्हाका गावलो आनी थंय खरें म्हणल्यार आमचो तो प्लॅन नासलो, पण लोकांनी जेन्ना सांगलें की स्कॉटलँडाक येवचो म्हणून तेन्ना स्कॉटलँडाक जेन्ना हांव पावोन लोकांनी जो मोग म्हाका दाखयलो तो खूब बरें दिसलें. कित्याक 2 दिसांचो म्हाजो स्कॉटलँडचो दौरो आसलो. एक दिसान जाता तितल्या प्रमाणान हांव विजीट करपाचो प्रयास केलो, पण तितून हांवें एक पळयलें की तेंचो एक हेरिटेज म्हणल्यार कासल्स म्हणटा ते फामाद आसा थंय आनी ते कासल्सात एकूच कसल हांव विजीट केलो आनी ते कसल म्हणल्यार इज ऑलमोस्ट लायक अ फोर्ट. तो फोर्टाच्या भशेन आसता आनी ते फोर्ट समज आमी पळयलो आमच्या फोर्टाच्या सायडीच्यान तुमी पळयता आयज कन्स्ट्रक्शन येयत आसता आनी कन्स्ट्रक्शन हॉटेलां हे ते येता, मात तेंचे जो कसल आसा तेंचे सायडीक कांयच आसना. म्हणल्यार तेंच्यांनी आयज आपले जे कसल्स आसा ते मेंटेन केल्ले आसा, तेंची हेरिटेज जी आसा ते मेंटेन केल्ले आसा, तेंची सिटी जी आसा ती तशीच एक्चुअल पयलींची कशी सिटी आसा त्या भशेन तेंची सिटी आसा. न्यू बिल्डिंगो जावं आनी कितें हें ना. आयज गोंयांत पळयता इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंट म्हणटा आनी एनवायरमेंट डॅमेज करून ते व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्स हाडटा, मात तेंचो हेरिटेज झोन जो आसा तो तसोच प्रिजर्व करून दवरिल्लो आसा आनी तांकां खंय तेंच्यांनी ताका हात लावंक दिवना. 100 वर्सांची ओल्ड घरां तेंची तशीच आसा आनी हांव त्या सिटीन जेन्ना रावलो ती मार्बल सिटी अशी म्हणटा, सॉरी ग्रॅनायट सिटी अशी म्हणटा. सो फूल घरात तेंची ग्रॅनायटाची आसा. सो हें खरें म्हटल्यार आमी चिंतपाक जाय कित्याक आमी एक टुरिजम स्टेट, गोवा इज अ टुरिजम स्टेट. सो गोंय जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक टुरिजम रितीन आमी पळोवपाक जाय. तेंच्यांनी तशी प्रमोट केल्या त्या पद्दतीन आमी प्रमोट करपाक शकता. आनी हांव तुमकां सांगपाक सोदतां स्कॉटलँड हांवें जेन्ना गुगल केलें तेन्ना म्हाका कळोन येलें की स्कॉटलँड इज वर्ल्ड्स ब्युटिफूल कंट्री. म्हणल्यार टॉप म्हणल्यार वोटेड सद्याच्या हितून सगळ्यांत टॉप फर्स्ट नंबराचेर स्कॉटलँड आसा आनी तितून हें कळटा की तेंच्यांनी आपणाचो हेरिटेज मेंटेन केला, ताका लागून कितलेशे प्रमाणान थंय ट्युरिस्ट येता, ते ट्युरिस्ट पळयता, तेंकांय थंय तट लागता, तेंकांय बिचीस लागता, पण तेंच्यांनी ज्या तरेन मेंटेन केल्लें आसा ताका लागून थंय येता. ओन्ली थिंग तेंचो इश्यू जाता तो म्हटल्यार क्लायमेट. आनी आमचो तरी क्लायमेट खूब बरो आसा ताकाच लागून गोंय आमी पॅराडायज म्हणटा आनी आमचें हेरिटेज आसा हें आमी आयज हाती भायर उडोवपाक जायना. सो हें सगळें सांगपाचो कारण कितें आसा कित्याक जे आमी सगळे अंडरस्टँड जाले आनी युकेन एंटायर जो इंग्लंड जावं स्कॉटलँड ह्या विजीट जो आसा तो विजीट एक सक्सेसफूल विजीट जालो. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन ज्या गोंयकारांनी म्हाका मोग दाखयलो आपल्या घरांनी येलो, जेवणाक गेलो जो आनी चायेक गेलो, आपयलो, विजीट्स दिली, आमी खंय खंय हॉलान दिली, थोड्यांनी हॉलां फ्री ऑफ कॉस्ट दिली. तेंच्यांनी आमकां लागून खुबशे म्हणल्यार जो फूड मॅनेजमेंट जावं आनी कितें मॅनेजमेंट, ट्रान्सपोर्ट मॅनेजमेंट हे सगळे आमच्या कितलेशे मेंबरांनी घेतले. हांव कोणाचें नांव घेवंक सोदना, पण हांव सगळ्यां कडेन देव बरें करून मागता कित्याक तुमी सगळ्यांनी टॉपीक आसा तो म्हटल्यार कालचो कॅप्टन विरिएटोचो स्टेटमेंट. काल एक प्रेस मिडियाक कॅप्टन विरिएटोन एक स्टेटमेंट दिलो की ताका जेन्ना एलायन्साचें विचारलें तो म्हणपाक लागलो की आयडियोलॉजीज मॅच जावपाक जाय. आयडियोलॉजीज ज्यो आसा ती आयडियोलॉजी आमची काँग्रेसीची आयडियोलॉजी इन्क्लुझीव आसा आनी बाकीच्या म्हणल्यार जेन्ना ताका प्रश्न केलो की रेव्होल्युशनरी पक्षाची आयडियोलॉजी कितें आसा आनी ती तुमकां जेन्ना ते म्हणपाक लागलो ती इन्क्लुझीव ना म्हणून. म्हणल्यार ते म्हटलें की इन्क्लुझीव आयडियोलॉजी सारखे पक्ष जे आसा ते येवपाक जाय. आतां जेन्ना जिल्हा पंचायत इलेक्शन आसली तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें काँग्रेस जो पक्ष आसा तेंच्यांनी
सांगलेलें की वांगडा या म्हणून सुरवात जेन्ना केली आमी एकामेका कडेन उलोवपाक लागले, डिस्कशन जालें आनी अलायन्स जावन खंय ना खंय ह्या बीजेपीक भायर मारपाचो हो निर्णय जो आसा तो आमी घेतलो, तेंच्यांनी घेतलो, सगळ्यांनी मेळोन हो निर्णय घेवन आमी फुडें वचपाक लागले. खुबशे डिस्कशन जाले आनी त्या डिस्कशनान सीट शेअरिंगाचे उलोवप जाले, डिफरंट इश्यूज घडले. त्याच्या नंतर एक परत एक पॉइंट रेज करपाक लागले आनी आमी तरी ओपन आसले. एवरी टायम आमी डिस्कशन केलें आनी तितून तुमकांय खबर आसा की थोडे मतदारसंघ जे मतदारसंघांनी हेंच्यांनी डिमांड केलो, फॉर एक्झाम्पल सांताक्रूज मतदारसंघ, त्या मतदारसंघान बसून ट्राय केली की थंय बसोवपाचे कॅन्डिडेट बसोवपाचे म्हणून. तेंच्यांनी जेन्ना उतर दिल्लें ते उतर फाटीं घेतलें की आमी उतर ना, आमचे कोण कॅन्डिडेट आसा तांकां बसयतले म्हणून, आनी लास्टाक तेंच्यांनी बसयले. आनी कॅप्टन विरिएटो जो कालचो स्टेटमेंट ताणें दिला आनी त्या स्टेटमेंटान तो सांगता की आपणाक इन्क्लूड करूंक नासलो, आपणाक काय सांगूं नासलें. हांव एक सांगपाक सोदतां की हो जो झेडपी अलायन्स कमिटी तेंच्यांनी जी काँग्रेसीची केल्ली, कॅप्टन विरिएटो तेजो मेंबर आसलो, त्या कमिटीन सगळें डिस्कशन जातालें आनी कॅप्टन विरिएटो आनी जो पार्टी प्रेसिडेंट आसा ह्या दोग जाणांनी ह्या अलायन्साक ओपोज केलो. आनी आयज तो अशी स्टेटमेंटां दिता, जेन्ना ताका एवरी टायम विचारता तो म्हणून स्टेटमेंटां दिता. तो एवरी टायम म्हणटा की ते रेडी ना, तेंच्यांनी पयलू येवपाक जाय, आनी कितें येवपाक जाय. आयज आमी पयलू फुडें येयले, आमी उलयले, पण तुमकां ते अलायन्स जाल्लेच नाका. आनी जाल्लें आसा जाल्यार तुमी स्ट्रेट फॉर्ड सांगपाक जाल्ले. काल बसून तेणी स्टेटमेंटां सांगपाक जाल्ले आमकां अलायन्स जाय, आमकां आरपी काडपाक जाय आनी दुसरे पक्ष आसा तांकांय वेलकम करपाक जाय. हांगा अशें दिसून येता की हो कॅप्टन विरिएटो जो आसा ताका दिसता कितें की स्वता काँग्रेसीच्या बळाचेर ते सगळीं सिटां हाडटले आनी तेजे स्टेटमेंटूय आसा की ते 27 सिटां ती आसा ती आपूण आमच्या बळाचेर हाडपाक शकता. आयज गोंयचे जनतेक खबर आसा आनी लोकांनी जो रिस्पॉन्स आमकां दिल्लो त्या रिस्पॉन्साचेर आमी रेडी जाल्ले की अलायन्स करपाचें म्हणून. जो गोंयकारांक दिसतालो, गोंयकारांचो जो पल्स आसा तो अजून दिसता, अजून लोकांक दिसता की एकठांय जावपाक जाय. पण आयज हेंचे स्टेटमेंटाचेर इतलेंच कळटा की तांकां तो अलायन्सूच नाका. तेंचो पार्टी प्रेसिडेंट अमित पाटकर एक स्टेटमेंट दिता, हो एक स्टेटमेंट दिता, कॅप्टन विरिएटो एक स्टेटमेंट दिता आनी बाकीचे तेंचे कितलेशे जाण आसा लिडर्स ते आनी कितें स्टेटमेंट दिता. तेणें काल आनीक स्टेटमेंट केलो की विरेशाचें स्टेटमेंट आनी मनोजाचें स्टेटमेंट हे सारकें ना, डिफरंट स्टेटमेंट आसा म्हणून. म्हाका ह्या कॅप्टन विरिएटोक विचारपाक जाय, आमचो खंयचो स्टेटमेंट डिफरंट आसा? आमचो खंयचो स्टेटमेंट जो आसा तो डिफरंट आसा हें तुवें दाखोवन दिवचें की हांवें हो एक स्टेटमेंट दिल्लो आसा, तुवें एक मनोजान एक स्टेटमेंट दिल्लो आसा म्हणून. आयज तुमचे पार्टी लिडर्स जे आसा ते तुमचे पार्टी लिडर्स कितलेशे तरेचे स्टेटमेंट दीत आसता, रात दीस दीत आसता, मिडियाक सगळ्यांक खबर आसा. तांकां मागीर विचारपाक गेले ते आनी कितें सांगता. सो हो कॅप्टन विरिएटो आयज कोणाच्या हेजेर चलता, कोण तरी बीजेपीचो लिडर आसा तो हेका चलयता. कित्याक तेजो आयज हें दिसता की अलायन्स करपा सोडून ताका आनी कितें ब्रेक करपाचें आसा, ताका हें फुडें व्हरपाचें ना. ताका आयज एक क्लियर जो मेसेज गोंयकारांक दिवपाक जाय ती मेसेज ताका दिवपाक जाय. पण तो सारकी क्लियर मेसेज दिना, हें घुंवडोन सांगता. आयज तेणें रायटिंगान बरोवन दिवपाक जाय की बाबा हे कितें मेसेज तूं दिवपाक सोदता आनी तूं समज अलायन्स करपाक सोदता जाल्यार करपाक सोदना तें. कित्याक एवरी टायम तेंचो पार्टी प्रेसिडेंट बोलत्योच गजाली उलयता, वाऱ्यावयली खोबरी उलयता, पण अलायन्साचेर जेन्ना उलयता तेन्ना तो येत ना, तो बोलतेच कितें सांगता. सो आयज काँग्रेसीचो स्टेटमेंट जो आसा, स्टँड जो आसा तो क्लियर करपाची गरज आसा. दुसरें ते आयडियोलॉजीचे बद्दल उलयलो. आमची आयडियोलॉजी आसा ती इन्क्लुझिव्ह आयडियोलॉजी म्हणटा तो, काँग्रेसीची आयडियोलॉजी. आतां कसली इन्क्लुझिव्ह आयडियोलॉजी? सगळे धर्मांक जातींक सगळ्यांक घेवन वयता म्हणटा. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साची आयडियोलॉजी कितें? आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्साची आयडियोलॉजी आसा सगळ्यांक घेवन वयता. तेकाच लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा तो रिकॉग्नायज स्टेट रिकॉग्नायज पक्ष जाल्लो आसा. आमचो पक्ष पयलीं म्हटल्यार रेजिस्टर जालो आनी आयज तो स्टेट रिकॉग्नायज पक्ष जाल्लो आसा आनी गोंयची आयडेंटिटी राखपाक लागून इन्क्लुझिव्हली सगळ्यांक घेवन, खंयचोय धर्म आसो जाती बाती सोडून सगळ्यांक घेवन आमी एकटे फुडें वयता. पूण तो परत एकदां म्हणटा ते डिफरन्स आसा म्हणटा, डिफरन्स आसा. आतां हे डिफरन्स कितें?
त्या आयडियोलॉजी भितर कितें डिफरन्स आसा तो आयडेंटिटी राखपाचें उलयता. कसली आयडेंटिटी राखपाचे? ह्या जुवारी नगराक सेव्ह करून आयडेंटिटी राखपाचे, मोती दोंगर जो आसा ताका सेव्ह करून आयडेंटिटी राखपाचे, ह्या चिमला इंदिरा नगर आसा ताका सेव्ह करून आयडेंटिटी राखपाचे, फुकट नगरी आसा ताका सेव्ह करून आयडेंटिटी राखपाचे. गोंयचो आयडेंटिटी, गोंयचो कल्चर, गोंयची हेरिटेज राखपाचो जो तो ध्येय म्हणटा, तो कितें आपलो जो आमचो मोटीव म्हणटा, जो काँग्रेस पक्षाचो मोटीव म्हणटा, जाल्यार कसलो मोटीव? आनी तुका समज दिसता आयडियोलॉजी आसा आनी तुमची आयडियोलॉजी दुसरे कोणाची आयडियोलॉजी आसा, तुमी आमी रेडी आसा डिस्कशन करपाक. तुम्ही येवचे, तुमची आयडियोलॉजी सांगची, तुमचो स्टँड सांगचो. आमी आमचो स्टँड एवरी टायम क्लियर केल्लो आसा आनी तो आयज तुम्ही पळयता आसतना सगळ्यांनी मान्य केल्लो आसा. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील जावं ते डेफिनेशन आसा, हे डेफिनेशन जेन्ना आमी मांडलेले खूब जाण आमकां ओपोज करताले, पण आयज हे डेफिनेशन सगळ्यांनी मान्य केल्लें आसा की हे डेफिनेशन आसा म्हणून, आनी सगळे आयज उलयता. जे कॉन्स्टिट्युशनान आमकां हक्क दिल्लो आसा तो कॉन्स्टिट्युशनाचो हक्क आमी घेवन गेल्ले आसा आनी हो हक्कूच आमी उलयता एवरी टायम. रायट जो आसा तो आमचो उलयता. सो म्हाका परत एकदा ह्या कॅप्टन विराटोक सांगपाक आसा की तुजे नाका जाल्ले स्टेटमेंट दिवचे न्हू. प्रयत्न केलो, सांजारूच मतदारसंघात तरी तुम्ही येवन पडलेले, मात तुमकां लज गोंयकारांक केली, कित्याक तुमी जे फोटिंगपणां केल्ली आसा हे फोटिंगपणां गोंयकारांक पळोवन येयली. आनी आतां पासून तुमी तेंच करता. आतां पासून तुमी फक्त पिशान काडपाक सोदता. एवरी टायम तुमी एकूच सांगता आसा पळोवया, आसा पळोवया. केन्ना तर ते इलेक्शन आतां रोखडेच लागीं पावतले. लिडर आसा हेजे कडेन पासून हेच्या बाबतींत उलयल्ले की कितें करपाचें, फुडें कितें करपाचें, हेंच चालू दवरपाचें, हेच्या बाबतींत आमी उलयल्ले आसा. सो आयज जो कॅप्टन विराटोचो स्टेटमेंट जो आसा, जो म्हणटा की आपणाक कॉन्फिडन्सान घेवन जाल्लें आनी आपूण तितून ना म्हणून, हे इतलेंच दाखयता एक गोंयचो एमपी, साऊथ गोंयचो एमपी आनी काँग्रेस पार्टीचो लिडर स्टेट सांगता. जेन्ना तो कमिटीचो मेंबर आसलो, त्या कमिटीचो मेंबराक जेन्ना कॉन्फिडन्सान घेयना म्हणल्यार तूं त्या टायमार कित्याक उलोवंक नासलो, आपणाक कॉन्फिडन्सान घेवंक नासलो म्हणून आयज तूं उलोवन कित्याक दाखयता? हे क्लियर डायरेक्शन दिता की हेंकां अलायन्स करपाचें ना, आनी करपाचें आसलें ना तो स्टेट फॉर्ड सांगतलो आसलो की बाबा आमी ही अलायन्साक रेडी आसा म्हणून, मात ते दाखयना. आतां एक कॅप्टन विराटोन एक बील घातलेलें आसा आनी हे बील जे आसा तो स्पेशल स्टेटस म्हणून मागता गोंयची हेरिटेज, आयडेंटिटी हे राखपाक लागून. आनी त्या पॅरा 6 मुद्दम पॅरा 6 तेणें बील घातला पळय ताचो पॅरा 6 वाचो. तितून गोवन ओरिजिन म्हणून डेफिनेशन कितें आसा, ह्या पेज नंबर 6 जो आसा तेजेर तुमी वाचचो की गोवन ओरिजिनाचो डेफिनेशन कितें आसा. एक टायमार हे आमकां म्हणटाले की अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून. आयज तोच डेफिनेशन जो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाचो डेफिनेशन आसा तोच डेफिनेशन हेंच्यांनी तो पेज नंबर 6 आसा हितून घातलेलो आसा. सो खंयच्या आधाराचेर तुमी सांगतात की इन्क्लुझिव्ह आमी ना म्हणून, आमी सगळ्यांक इन्क्लुझिव्ह घेवन गोंयकारांक घेवन आमी फुडें वयता. पण आयज हे जेन्ना असले स्टेटमेंट दिता हितून इतलेंच कळटा खंय ना खंय बीजेपीचे कोण तरी लिडर जे आसा हे कॉपरेट करता, कित्याक अलायन्स जाली नाजाल्यार ह्या बीजेपीक घरा वचचें पडटलें हें सगळ्यांक खबर आसा. सो हेंकां नाका की अलायन्स जाल्ली आनी तेका लागून हे इनडायरेक्टली हेंकां थोड्या जाणांक यूज करून अलायन्स करपाक सोदना आनी अशेच स्टेटमेंट जे आसा ते हेंकां काडपाक लायता. सो आमी ह्या स्टेटमेंटाचो कंडेम करता की तेणेन जे स्टेटमेंट केला हो सारको विथ प्रूफ हाडचो आनी ते स्टेटमेंट करचो. आनी तेका समज कितें दिसता जाल्यार आमी वी आर ओपन टू डिस्कस जी आयडियोलॉजी आसा, आरजीची आयडियोलॉजी कितें आसा, काँग्रेसची आयडियोलॉजी कितें आसा, हे आयडियोलॉजी बाबतींत उलोवपाक लागून आमी तरी ओपन आसा. आनी एकामेकाचें कितें सांगपाक जाय, तुमकां कितें सांगपाक जाय ओपन प्लॅटफॉर्म जावं तुमकां खंय येवपाक जाय तुमी सांगा, आमी येता, उलोवया कितें आसा तें आनी हेजे बाबतींत डिस्कस करुया. बट तुमी जे स्टेटमेंट करता ते स्टेटमेंट टोटली रॉंग आसा. But don't you think कि every time the Congress giving this
same statement because last time also the Amit Patkar have said कि in 2027 Goa forward and Congress will form the government. So they never discuss about the RG. तुमकां दिसना की they don't want RG. पळय तेच दिसून येता कित्याक ते स्टेटमेंट करता एज पर जो त्यांचो कॅप्टन विरिएटो आसूं जावं त्यांचो अमित पाटकर आसा ह्या दोग जाणांनी तरी स्टेटमेंट करीत आसा परत करीत आसा आमी तरी आतां उगी आसले आमी चड स्टेटमेंटूय दिवपाक वचनासले पण तितून इतलें कळटा की तांकां अलायन्स म्हटल्यार राज्या वांगडा अलायन्स करपाचें ना अशें तरी दिसून येता आतां ते कित्याक लागून ते गोंयकारांनी चिंतपाक जाय हे गोंयकारांनी चिंतपाक जाय कित्याक हेंच्यांनी फ्रेंडली फायट म्हणून केली खोर्ले हांगा फ्रेंडली फायट मोरजी हांगा फ्रेंडली फायट म्हणून केली आनी कितें केलें फ्रेंडली फायटान जी बोट आसा ती बुडयली ते बाबडे कोण कॅन्डिडेटाक उबे केले आमी काय घालून नासले ते एवरी टायम म्हणटा वोट स्पीट आता कालच्या स्टेटमेंटान एक वोट स्पीटाचो परत सांग 2022 गोंयकारांक खबर आसा म्हणटा अरे गोंयकारांक खबर आसा तुमचें कितें चल्लां तें तुम्ही जे जिखपाचे विनेबल सीट्स आसले हे तुम्ही फ्रेंडली फायटाच्या नांवान गोवा फॉर्ड आनी काँग्रेसीन दोनूय सिटां उडयली सो अशी कितलीशी सिटां तुम्ही डॅमेज केल्ली आसात ते आतां पासून ते सांगता की आमी बरें परफॉर्म केले आनी कितें बरें परफॉर्म केलें एलायन्स समज आसली नाल्यार आयज कितलेशे सीट आयज आमी बीजेपीक ओवररूल करतले आसले आनी ते कावंट दाखयता वोटींग कावंट दाखयता हांव सांगिना वोटींग कावंट दाखयता सो हें जें आसा आयज ह्या काँग्रेसीन जावं तेंच्या लिडरशिपीन चिंतपाक जाय आमी तरी ओपन आसा एवरी टायम आमी सांगलेलें आसा ओपन आसा म्हणून पण कितलो वगत आमी रावतले आमकां टायम फ्रेम हें फ्रेम करची पडटली कित्याक लास्ट टायम झेडपी इलेक्शनाक आमकां कसो घात केल्लो आसा हो अन्याय केल्लो आसा आमचेर कित्याक लास्ट मुमेंटाक आमकां कॅम्पेन बसून करूंक मेळना एक बसून मिटींग आमकां घेवपाक मेळना सो हो जो अन्याय आसा हो अन्याय आमी सहन करपाक शकना आमकां कितें तरी टायम फ्रेम करची पडटली आनी ती आमची आतां मिटींग जातली तेंचे कडेनूय आमी ट्राय करतले उलोवपाक लागून पण हें सगळें जालें म्हणटकच आमकां खबर ना तेंचो कितलो टायम वयतलो तो पण तेका लागून गोंयकारांक जाय की अलायन्स जाल्ली आनी गोंयकार आजून बसून सांगता की कितें तरी चेंज जावपाक जाय सो त्या बाबतींत आमी आमचें चिंतप करता हाव लॉंग द RG will wait for the Congress? पळय कशें आसा आतां ते डिपेंड तेंचेर आसा ते कितलो टायम काडटले पण आमकां तरी चड टायम काडूंक मेळची ना कित्याक इलेक्शन रोखडें लागल्या थोडे जाण म्हणटा की डिसेंबरान पासून इलेक्शन जावपाक शकता सो समज डिसेंबरान इलेक्शन जालें नाजाल्यार कितें आमकां कितलो टायम मेळटलो आयज आमचे कडेन तुमी कोणी भायसून हाडटले काँग्रेसीचे हाडटले तुमी MGPचे हाडटले जावं तुमी आनी कोणाच्या लिडराक हाडटले आनी तांकां बसयतले इलेक्शनाक कित्याक तुमची ते लिडरशीप आसा म्हणून आनी ते भायर फाल्यां जिखोन येवन खंय वयतले ते आमकां खबर ना तुमकां खबर आसा की काँग्रेसीचे कितलेशे लिडर अशे उडी मारून गेले 8 जाण गेले हेच्या पयलीं 10 जाण गेले आनी कितलेशे वचत आसा ऑलमोस्ट बीजेपी जी आसा ती काँग्रेसमय जाल्ली आसा सगळे काँग्रेस आसा सो जेन्ना अशें घडटा तेन्ना आमकां आमची तयारी करपाक जाय आमचे लिडर आसा आमच्या लिडरांक रेडी करपाक जाय तेंची हें आसपाक जाय मोरल आनी फिजिकल फाल्यां तांकां तयारी करपाक जाय की कॉन्स्टिट्युन्सीन भोंवपाक कॉन्स्टिट्युन्सीन काम करपाक सो हें करतले जाल्यार आमकां तरी पयलो टायम जाय सो आमी तांकां शॉर्ट फ्रेम ऑफ टायमान आमी कितें आसता सांगतले सुरेश तुमच्यानी सांगलेलें न्हू की मोरजान सांगलेलें की जो पर्यंत अमित पाटकर आहा तो पर्यंत आमी अलायन्सान वचना म्हणून कित्याक परते ते अलायन्स घेता आनी मागीर परते ब्रेक करता पळय अमित पाटकर पळय तुमकां आयज दिसून येता आसतलें अमित पाटकर एवरी टायम नाका जाल्ले स्टेटमेंट दिता आनी मनोजान क्लियर केल्लें आसा हांवूय तुमकां सांगता की जो अमित पाटकर आसा ताका अलायन्स जाल्ली नाकाच तुम्ही जेन्ना प्रेसान ताका क्वेश्चन केलो तुम्ही अलायन्स करपाक रेडी आसा तुमकां घुंवडयता तो अरे लोक किशे आसा घुंवडोवन हाडटा खंय आसा म्हळ्यार हितून कळटा की अमित पाटकर जो आसा ताका कोण तरी रन करता आनी ते हेजेर तो चलता तो बॅटरी कसो कंट्रोल जाला सो कंट्रोल रूम जो आसा तो बंद करचो पडटलो तो समज बंद केलो जाल्यार बरें जातलें आनी गोंयचें बरें जातलें ओके आता CCP इलेक्शन आपण आणि काँग्रेसीन उत्पलाक तेको दिला सो तुमचो कसो कितें आसतलो हे रोल पळय आमचें आतां सांजचे परत डिस्कशन आसा हेच्या बाबतींत CCPचे हितून कितें आमचो होल्ड आसा कितें खंय कितें काम करूंक शकता ते सो हेजें डिस्कशन जालें म्हणटकूच आमी तुमकां ब्रिफींग दिली बायपोल फोंडा बायपोला खातीर कोण हय तेजेरूय आमचें काम चालू आसा आमी ऑलरेडी आमच्या कॅडरा कडेन उलयल्ले आसा रेव्होल्युशनरी कडेन उलयल्ले आसा आमच्यो थंय थोड्यो मिटिंग्यो जाल्ल्यो आसा आमच्या मेंबरांक आमी मेळिल्ले आसा सो तेय पॉझिटिव्ह आसा बट ओन्ली थिंग आमी रावले की बाबा हेंचें कितें आसा तें अजून पर्यंत हेंच्यांनी अजून पर्यंत कांय सांगलेलें ना सो आमी फुडली आमची फुडें ना तयारी कितें तरी करची पडटली नाल्यार आमचो कॅडराक कितें तरी सांगपाक जाय कित्याक अजून पर्यंत आमकां एक पॉझिटिव्ह फीडबॅक आमी लास्ट टायमी तुमकां सांगलेलें आमकां अजून पर्यंत पॉझिटिव्ह फीडबॅक मेळना हे अमित पाटकर म्हणटा तूं ओपन जाता तितून युरी आलेमाची कितें भुमिका आसा पळय युरी आलेमाव जावं एल्टन आसा तेंचे कडेन आमचे कॉन्स्टिट्युएंट जे आसा ते उलोवप चालूच आसा
आनी हांव तांकां फिडबॅक दिता. आमचे लास्ट टायम मिटींग जाल्ली सगळे जे ऑपोजिशन एमएलएची, तेन्नाय आमी फिडबॅक आमची कितें आसता दिल्ली. सो हे डिसिजन तेंचेर आसा, मात अजून पर्यंत तेंच्यांनी कॉपरेट केल्लें आसा. हेच्या पयलीं आमी जेन्ना झेडपी इलेक्शनाच्या टायमार वचून आसले, तेंच्यांनी दोनी ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमा आसूं जावं एल्टन आसूं, दोगांनी आमचे कडेन बरे पैकी कॉर्डिनेशन केल्लें आसा. सो पार्टी डिसिजन इज अ डिफरंट लेवलाचेर आसा तेंचे, पण कॉर्डिनेशन तेंच्यांनी केल्लें आसा. सो आतां पासून आमी तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करतले, पण तें समज कॉर्डिनेशन सारकें जायना जाल्यार दॅट इज डिफरंट स्टेप आमकांय घेवचे पडटले. So acting MLA आता कोण MLA आहा they are supporting you. I mean corporate आहा ते कडेन पूण फकत पार्टी लिडर आहा पळय ते प्रेसिडेंट इन्क्लुडिंग द प्रेसिडेंट ते कॉर्पोरेट. हय, तुमी त्या दिसाचो एल्टनाचो स्टेटमेंट जरी आयका, तुमच्या फुड्यान तें स्टेटमेंट दिल्लो आसा, तितून कळटा की कशें चल्लां तें. तेका खबर आसा आनी म्हाकाय खबर आसा आमी ऑपोजिशनान रावन आयज कितले त्रास काडून कशें काम करता ते. आनी सरकार करपाक जाय ना, दोनी एकटे येवचे पडटले हें लोकांक खबर आसा आनी लोक तेका लागून आमकां सांगता. सो हें डिसिजन तेंचें आसा. फाल्यां तें डिसिजन घेयना जाल्यार आमकां आमचो डिसिजन घेवन आमकां कितें तरी करचें पडटलें आनी लोकांकूय दिसता